डब्ल्यू डी खात्यां भितर जे टॅक्निकल असिस्टंट आय टी जे भुरगे कॉन्ट्रेक्ट बेजिसाचेर आशिल्ले, ह्या भुरग्यांक ज्यांनी सातत्यान 8 वर्सां ह्या हातूंत काम केलें, अशें भुरग्यांक आज जेन्ना रेगुलायजेशन ऑफ जॉब आशिल्ले प्रक्रिया जाल्ली तातूंत तांकां मुद्दम इंटेन्शनली तांकां डवलून हे जॉब आसा ते आपल्या कोणाक पयशां खातीर विकले. जे थंयचो मिनिस्टर आसा पावसकर हांचे हे कृत्य आसा ते निंदनीय आसा, ताजो आमी निशेध करता. तशेंच हे जे यूथ आसा ज्यांनी 8 वर्सां कमी पिरियड न्ही 8 वर्सां सर्वीस दिवन सुद्दां आज तांचो जो फ्युचर आसा तो आज अंधाराक आसा, ते आज भायर बसून आज प्रोटेस्ट करता, मागणी करता न्यायाची. अशें आसतना आज एक मनीसपणाच्या नात्यान तरी ह्या भुरग्यांक त्या कामा भितर रेगुलर करपाची गरज आसा. आमची मागणी आसा पावसकरा कडेन, पयशे मेन न्ही भुरग्यांचो फ्युचरूय मेन, तुवें आज ह्या भुरग्यांक सांबाळून घेवपाची गरज आसा. तशेंच आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्याय लागीं मागता की ह्या मॅटरा भितर इंटरव्हीन जा. जरी तर हे जॉब पयशांनी विकले गेल्ले आसा आनी जे कर्तृत्वान भुरग्याचे अन्याय जाल्लो आसा जाल्यार ही जॉब प्रक्रिया रद्द करची. आनी ह्या भुरग्यांक सगळ्यात पयली जर तुम्ही घेता जाल्यार पयलो प्रिफरन्स जे 8 वर्सां भुरग्यांनी काम केला तांकां दिवचे. आनी तांची जी फॅमिली आसा जी आज तांचो फ्युचर सिक्युअर ना, ती अंधाराक आसा, अशा फॅमिलीक आज तुम्ही खरे अर्थान साथ दिवपाक, कारण तुमचो नारो जावन आसा सबका साथ सबका विकास. आमी जे हांगा जमल्या हे पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियर्स आमी टीआयटी म्हणून आमी हांगा जमल्या. आमी 2013 आमकां रिक्रूट केल्ले. इनिशियल जो पेमेंट सॅलरी आमची आसलेली 18,700 आसलेली, आनी मागीर आमकां स्केल लायली आनी 1 वर्सान जी सॅलरी आसली ती आमगे 25,000 केली. आनी इमिजिएटली 1 वर्सान ती आमची सॅलरी सामकी देंवयली आनी 17,000 हाडली. 25,000 मेळटा थोड्यांनी कितें केलें, थोड्यांनी बायक घेतली, कित्याक डेली कामां वचपाक हे ट्रॅव्हलिंग करपाक बायक जाय पडटा, थोड्यांनी लोन काडलो, थोडी लग्नाचे आसले थोड्यांनी लग्ना खातीर लोन काडलो. अकस्मात 17,000 जातकीर आमगे सामके हाल जाले. हे 17,000 खातीर आमी मारावार तेन्ना पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर मेळ्ळो, तेन्ना सुदीन ढवळीकर सर पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आसलो, तेणें आमकां डायरेक्ट सांगलें तुमकां सॅलरी जाय काय तुमकां जॉब जाय. ऑब्वियसली आमी जॉब जाय म्हणटले, कित्याक आमकां सॅलरी वाडटली कन्फर्म जाली म्हणटकीर आमकां खंय तरी बरें दिसता म्हणून. पूण आज सद्या 8 वर्सां जालीं पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान आमचेर कंटिन्यू अत्याचार चालू आसा, आनी 8 वर्सां जावन सुद्दां सरकारान आमची खंयच दखल घेतली ना, आनी आयज आमकां वाऱ्यार उडयल्या. आयज 31 पोस्ट काडलेले टीआयटी 31 पोस्ट, आनी आमी आसलेली 27 जाणां. पूण आमकां एबजॉर्ब करनासतना आनी आमकां खंयच न्याय दिनासतना सगळो नवो रिक्रुटमेंट घेतले कडेन आसा. सो हांव सरकारा कडेन मागतां की आमकां खंय तरी तांच्यांनी न्याय दिवचो. ही सगळीं जी भुरगीं हांगा आसा ती ऑलमोस्ट सगळीं तांकां भुरगीं ल्हान ल्हान भुरगीं आसा ती सगळीं ऑलमोस्ट 40-38 सगळीं आपआपल्या भुरग्यां सोडून सगळीं हांगा आतां 4-5 दीस जाले आमी पणजे नाचता की आमकां खंय तरी न्याय मेळचो म्हणून. आनी हो जो न्याय आसा तो आमकां दिवपाक कोण रेडी ना हांगा. कितली वर्सां सर्वीस जाली तुमची? आमी 8.5 वर्सां सर्वीस केल्या. पोस्ट टीआयटी म्हळ्यार आयटी डिपार्टमेंट. लोक थोडे कन्फ्युजन करता, काल सुद्दां आयज हेराल्डाचे सुद्दां कन्फ्युजन केल्ले कडेन आसा की हे जे इंजिनियर्स आसा ते डीओआयटीचे म्हणून. हे डीओआयटीचे इंजिनियर्स न्हू, हे सगळे पीडब्ल्यूडीचे इंजिनियर्स. फक्त डीओआयटीन कितें केलें, आमची फक्त इंटरव्ह्यू कंडक्ट केली, एग्जामिनेशन जो प्रोसेस आसा तो आयटी डिपार्टमेंटान कंडक्ट केल्लो, आनी आमकां थंयच्यान सिलेक्ट करून पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान दिली. आनी आमकां ज्यो ऑर्डरी इनिशियल ऑर्डरी आमचो पेरंट डिपार्टमेंट आसा तो पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट आसा. हांव परत एकदां क्लियर करता, सो आयज सुद्दां हेराल्डाचें कन्फ्युजन जालां की आमी डीओआयटीचे म्हणून. आमी डीओआयटीचे मनीस न्हू, आमी डीओआयटीचे एम्प्लॉई न्हू. डीओआयटीन फक्त आमची इंटरव्यू कंडक्ट केल्या आनी आमकां पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटान धाडल्या सिलेक्ट करून. पीडब्ल्यूडीन आमकां इनिशियल जी अपॉइंटमेंट ऑर्डर आसा सगळी आमची पीडब्ल्यूडीची जाता, सॅलरी आमकां पीडब्ल्यूडी थ्रू जाता. आनी आमकां खंय तरी दिसतालें की 8 वर्सां सर्वीस केले नंतर आमकां खंय तरी न्याय मेळटलो म्हणून, पूण आमकां हो न्याय आयज पर्यंत मेळो ना. कॉन्ट्रॅक्ट तुमचे एन्युअली रिन्यू जातालो काय? येस, आमचो कॉन्ट्रॅक्ट जो आसा तो एन्युअली रिन्यू जाला आनी आमी 8 वर्सां सर्वीस केल्या विदाउट ब्रेक. आनी आमचे हेय बी जाला, मेडिकल बी जाल्ले आसा, पुलीस वेरिफिकेशन बी जाल्ले आसा. सो सगळो जो परमनंटा खातीर प्रोसिजर जाता तो सगळो आमचो जाल्लो आसा. सो तांकां एबजॉर्ब करपाक एक्च्युली हार्ड न्ही कांयच. ओथ बी सगळे घेतलेले आसा, जे परमनंटाक प्रोसिजर जाता ते सगळे आमी केल्ले आसा. इवन आमकां एक टायम हेड क्लार्क आसलो एडीएमआर, तेणें सांगलें तुमचें एबजॉर्प्शन आसा तें पॉसिबल आसा म्हणून. पूण आमचें एबजॉर्प्शन कोण करपाक सोदना आनी कित्याक करपाक सोदना, आमचेर कोण राग काडटा आनी कित्याक राग काडटा आमकां खबर ना. पीसी आशिल्ले जाल्यार पुटअप करपाक मेळटाले, पीसी कडेन आशिल्ले ते हातीन की पुटअप करपाचे, फायल पुटअप करपाचे, कॅबिनेट अप्रुवल करून जाय
मेळटाले पण तांकां घेवपाक नाका कित्याक ते आमकांय खबर ना. आमी सीएमा कडेन कितले पावटी गेल्ले आसा, सीएमा कडेन आमी कितले हजार पावटी गेल्ले आसा, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा कडेन गेल्ले आसा. ते फकत म्हणटा पळया पळया, पळयता आमी पळयता, पण कितें पळयले आजकाल अजून पर्यंत ते आमकां कळना. सीएमान कितें सांगलां? सीएमान आमी गेल्ले पावटी पळयता, आमी पळयतले, आपल्याक कांयच खबर ना म्हणटा तो. आतां सीएम तुमी सीएम गोवाचे सीएम म्हणटकूच तांकां सगळ्यांत खबर उरपाक जाय. आमकां लास्ट टायम सीएमान सांगलेले हो जो तुमचो जो घोळ केले कडेन आसा घोळ हो सुदीन ढवळीकर सरान केलो म्हणपाक लागलो. तेणी तुमकां कशी घेतली आपल्याक खबर ना. तो तुमचो घोळ करपाक कारणीभूत सुदीन ढवळीकर सर म्हणटा. आमी म्हणटा कितें, आमी म्हणटा कितें, आज समज हो घोळ जाला न्हू, तर तुमी हे राज्याचे सीएम आसा, हो घोळ कसो सारको करपाचो तो तुमी वाट काडपाक जाय आसलेली. सो तुमी तेजेर वाट काडनासतना आमकां डायरेक्ट तो घोळान आनी घोळान उडयले आनी आमकां डायरेक्ट भायर मारल्या. हेजेर कित तरी तोडगो काडपाक जाय आसलो, तो तोडगो आयज पर्यंत काडूना. आनी 8 वर्सां 8.5 वर्स सर्वीस जावन आमी आतां करपाची कितें, आमचो फ्युचर कितें आसा आतां हेज्या फुडें 8 वर्सां जाली, 8.5 वर्सां जाली, आमचो फ्युचर कितें? आमी खंय तरी आमी रावल्या इन द होप ऑफ रेगुलरायझेशन, रेगुलर केन्ना तरी जातले म्हणून आमी रावल्या न्ही. सो आतां कितें हेजो फ्युचर कितें? 8.5 वर्सां आमी बेकार पडटले. आमचो डिमांड आसा आमकां एबजॉर्ब करचे आनी हे जे पोस्ट काडल्या पळय ते इमिजिएटली स्क्रेप करचे. कित्याक हे एकदां पोस्ट घेतले जाल्यार हे आमकां एबजॉर्ब करचेच ना. हो जो पोस्टाचो प्रोसिजर आसा आमकां एबजॉर्ब करून मागीर तुमी मुखार चालू करा. सो इमिजिएटली हे पोस्ट पयली स्क्रेप करचे आनी आमकां एबजॉर्ब करचो, आमचो डिमांड आसा. सेम पोस्ट आसा, हय सेम पोस्ट आसा. आमी एप्लाय केले, आमी एप्लाय केले, आमी आन्सर दिले, आमी सगले केले, पण आमी सिलेक्ट जाले ना. जॉब स्कॅम चालू आसा सांगपाचे म्हटल्यार. लोक हांगसर मिनिस्टर पयशे मागता डायरेक्टली सांगपाचे म्हटल्यार. तुमकां पयशे मागले, पयशे ऑफर घेवन येता, ऑफर घेवन गेल्ले कडे फुडें आसा 25 लाख, 35 लाख, 35 लाखाचे सकयल नाच म्हणटा ते. तेंच्यानी डायरेक्ट सांगले आसा आमी सॅलरी, आमकां सॅलरी इतली ना की आमी इतले 35 लाख 40 लाख आमी दिवपाक शकता. 17,000 कितें जावपाक शकता? आताच्या काळांत 17,000 कांयच न्ही, 20,000 कोणें मागले पयशे? पयशे कोणें मागले म्हणल्यार एक कळटा, एक खंयच्या सीएमा कडल्यान, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा कडल्यान, तशें तुमकां येयले सांगलां. तुमकां पयशे पयशे दिल्ले म्हणूनच आमचें काम जालें ना. पयशे दिल्ले म्हणूनच आमचें काम जालें ना कोणें पळय पयशे दिल्या पळय, हे जे आयज सिलेक्ट जाले हेचे पयशे दिल्या पळय तेच लोक सिलेक्ट जाले कडेन आसा. आमच्या फुड्या पयशे ना, सो आमी ऑलमोस्ट आमी आउट आउट आसा. सिलेक्शन जाले ते पोस्ट, ऑलमोस्ट सिलेक्शन जाले. आयज लिस्ट आउट जाला, ऑलरेडी लिस्ट आउट जाला. आमची लिस्ट ना, कोणाची नांव ना. ओल्ड एकटोय स्टाफ ना, कितले ओल्ड स्टाफ? ओल्ड स्टाफ आमी 27 जाणांचे भितरले ओल्ड स्टाफ फक्त 3 जाण आसा. ते 3 जाणांचे कशें जाले आमकां खबर ना, पूण आवाज आयको येला की तेंच्यानी ऑलमोस्ट 20-25 लाख मेळले ह्या पोस्टा खातीर. हांव आनी एक सांगपाक सोदता, सीएम आतां इतले उलयता आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण, पण आमचे पयली आमी आमकां भायर उडोवन आमच्या पोटार पांय धरून तो खंयचे स्वयंपूर्ण आनी आत्मनिर्भर करपाक सोदता म्हाका खबर ना बेसिकली. सो आमचो फ्युचर कितें, आमचो स्टेटस कितें, पयली आमचें कितें तें ठरया. आमकां न्यू पोस्ट घेतले म्हणून आमकां कांय हरकत ना सांगपाचे म्हणटा. आमकां पयली घेवचे, आमचे पयली भवितव्य सारके करचे, मागीर तुमी न्यू पोस्ट घ्या, जाय तितले घ्या आमकां. आमी म्हणटा आमकां कांयच हे ना. फुडें येता.